आज हांगा भूमिपूजन जाल्लें आसा आनी हांगसर एकला कितें रिटर्निंग हॉल आनी स्टेज बांदपाचें आसा म्हणून आनी त्या बऱ्या कामाचो आयज सुरवात जाल्ली आसा आनी ह्या बऱ्या कामाक आमचे सगळीं सहकार्य आसतलेच आनी हे सगळे पाऊल उखललेले आमचे प्रियोळ कस्टडीचे आमचे आमदार श्री गोविंद गावडे सर यांच्यानी बरे पाऊल उखललेले आसा आनी हांव तेंचे कडेन मागता अशीच तेंच्यांनी कामां हे व्हरची आनी जी कितें उर्वरीत कामां जाल्ली आसा त्या ह्या पिरियडाक सोंपोवची सरान आनी नव्या पिरियडाक बरी कामां घेवची हाती ही म्हाजी तांकां हांव शुभेच्छा दिता. अक्षय तृतीयेच्या दिसाचे निमित्तान आमच्या विजयदुर्गेच्या प्राकारान आज संरक्षण भिंत नवदुर्गेच्या प्राकारान संरक्षण भिंत त्याचप्रमाणे आमचो ग्रीन रूम स्टेज आणि जो सुलभ शौचालय जे आसा अशा विविध कामाचो शुभारंभ आमी हांगसर करता. अशा समयाचेर आमचे बरोबर उपस्थित आसात आमच्यो ह्या भागाच्यो प्रथम नागरिक सरपंच बाय श्रद्धा फडते, ह्या देवस्थानाचे अध्यक्ष ज्यांची ही सगळी देवळां ताच्या आखेरेंतल्या भितर येतात ते दिनेशबाब नाईक त्यांचे दिनेशबाब गावडे त्यांचे सगळे सहकारी म्हणजे इष्ट आदले सरपंच ज्यांनी हे काम जाता तितले बेगीन मुखार वचपा खातीर बरोचसो प्रयत्न घेतिल्लो आसा ते विशांतबाब नाईक, आमचे नारायणबाब नाईक तांच्यांनी बरोचसो पुढाकार घेऊन आज हे कामाचे रितसर शुभारंभ जातात आणि बाकीचे सगळे ग्रामस्थ म्हजी इश्ट शमेशबाब भोसले, संजीवनीबाई तळेकार, पंच मेंबर तुमकां सगळ्यांक परत एकदा मायमुखाचो नमस्कार. सुंदर असो वातावरण या नवदुर्गेच्या प्राकारान भितर आसा तो आनी थोडो तो सुशोभीत करपा खातीर ही संरक्षण भिंत किंवा जे भावीक जे भक्तगण जे हांगसर ह्या प्राकारान भितर येतले तांकां मन तृप्त जावपा खातीर तांच्यो भावना आणि सांजेच्या वेळाचेर म्हणू नका किंवा जे वेळाचेर सण असतात त्या वेळाचेर निवांत क्षण घालपा खातीर आजचो हे काम हे खूब महत्वाचें आसा. भाव आमच्या देवळां जशें आमच्या विशांत बाबान म्हणिल्लें आसा ते एकात्मतेचें प्रतीक जावन आसा. वेगळे वेगळे उत्सव जातात त्या उत्सवाच्या वेगळे वेगळे रंगरंगाळ्यो कार्यक्रम करपा खातीर तांकां व्यासपीठ जाय पडटा, रंगमंच जाय पडटा. तो रंगमंच सुद्धा सुशोभीत करून एकंदरीत येणारे सगळे भाविक जे असतात त्यांचे मन आणि त्यांच्यो मनशांती तांकां लागपा खातीर हो एंटायर वातावरण जे आसा ते आमकां तयार करपाक जाय आणि त्याच अनुषंगान आज हे काम आमी हातान घेतिल्लें आसा. फक्त नुस्ती रिटेनिंग वॉल न करता आसतना ताका मुखार रेलिंग सुद्धा तो प्रस्ताव म्हजे तकलेन आहा. फाल्यां सकाळी रिटेनिंग वॉल बांदली, भुरगीं खेळटा किंवा येता वता आसतना जर काही गोष्टी अपघात जावपाक जायना ताका तर नंतर बसपा खातीर थोडेशे बेंचूय हांगसर प्रोवायड करूया, काही क्षण निवांत घालपा खातीर आणि मुखार शेत असल्या कारणान सुंदर असो नेचर आसा. त्या नेचरान आमचे कल्चर जे आसा ते कल्चर आमकां सांबाळपाची गरज आसा म्हणून ही कामां जी आसा ती अत्यंत महत्वाची गोष्ट आसा. आरडीच्या अंतर्गत आणि बाकीची ज्यो काही गोष्टी म्हाका करपाक जाय त्यो आमी करपा खातीर प्रयत्नशील आसात. जशें देवस्थानाचे अध्यक्ष दिनेशबाब गावडे आणि बाकीचे जे प्रस्ताव जे आमचे मुखार मांडिल्ले आसात हांवें तांकां ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. ताची संपूर्ण कार्यकारिणी समिती म्हाका मेळपाक आयिल्ली आशिल्ली. ज्यो काही गोष्टी ताणें प्रस्ताव दिल्लो आसा त्या प्रस्तावाक उबारून धरता आसतना ज्यो काही गोष्टी तांचे कडल्यान आमकां थोडेशें डॉक्युमेंटेशन जाय तांकां हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसा त्यो तुमी आमकां संपूर्ण करचे, रिझोल्युशन्स घेवची आणि पंचायत त्याचप्रमाणे आमदार आणि तुमच्या देवस्थानाच्या माध्यमांतल्यान जे जे काही गोष्टी शक्य आसा ते आमी करपा खातीर हांव तुमचे बरोबर सदांच उबो आसतलो हें हांव तुमकां ह्या वेळाचेर ग्वाही दितां. आणि देवूळ हे बरे तरेन आणि तातूंत भावीक जे येतले भक्तगण येतले तांकां समाधान मेळपाची गरज आसा आणि ह्या समाधानाच्या माध्यमांतल्यान हे देवूळ जे आसा ते देवूळ सगळ्यांच्या मना काळजान ताच्या वेवस्थापनाचेर सगळें अवलंबून आसा. तें वेवस्थापन बरे तरेचें तुमी करचें अशें हांव नवदुर्गे कडेन मागतां. आणि आजचे ह्या संरक्षण भिंतीच्या निमित्तान आमी सगळे जमिल्ले आसात, उपाट अशी गर्दी आसा. तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. असोच मोग असोच तेको मुखावेली जी कामां जी आसात ती पूर्ण करपा खातीर
आमकां तुमचें सहकार्य लाभतलें अशी आशा व्यक्त करता आणि पत्रकार तुम्ही हांगसर आयज आयिल्ले आसा तुमचे हांव मनपूर्वक आभार व्यक्त करता.